जीएसटी स्क्वेअर म्हणल्यार कितें, तो स्क्वेअर खूब इम्पॉर्टंट आहा. ते दोन नांवां आहा तितून. डी म्हणल्यार देवेन, एस म्हणल्यार स्वप्नील, टी म्हणल्यार तनिष्क आनी तुलसीदास. कळ्ळें न्ही. हे एक्चुअली आमी थंय बसून मेळून सगळ्यांनी वांगडाच केल्ले. आतां तेका पयलीं स्टार्टींग अशें प्रॉब्लम जाले की आमी अशें चिंतले की तेका नांव कितें दिवया. प्रोग्राम करप इजी न्हू, बट तेजें नांवूय आसपाक जाय कितें तरी. सो आमी म्हणलें हेजे तेजे घालचे पेक्षा आमचीच घालया, आमीच करया. आमी मागीर ते वांगडाच मेळून सगळ्यांनी केलें. हे फावटी कितें जालें की आमकां तो टायम मेळूना, करेक्ट टायम मेळूना. कित्याक लागून मेळूना, आमी सप्तकाची कमिटीनूय आसा, थंयसरूय पळोवचें पडटा, हांगाय पळोवचें पडटा. तरी सुद्दां आमी एडजस्ट करून सगळ्यांनी केलें. आतां हे फावटी मातशें कितें वयर सकयल जालें जाल्यार आमकां माफ करपाचें. फुडल्या फावटी आमी सारको प्रचार करून सारकें तेका प्रमोशन करून सारको रील नाल्यार आनी कसलें फंक्शन आमी फुडें काडटले. आमी मेन म्हटल्यार आमी आमचे बायणाचे रवींद्र भवन जे आसा तेका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमकां हे सर्त ही फुडें व्हरपाक आमकां लोकांक मेरेन दाखोवपाक एक जागो जाय आसलो आनी आमच्या मनान विचार येयलो की रवींद्र भवन एक्चुअली परफेक्ट जागो आसतलो म्हणून आमचे जे चेअरमॅन आसा जयंत जाधव आमचे भाई आसात तांकां हांवें रातचो फोन केलो, एक 10 सुमार रातचो फोन केलो, भाई अशें आमचो कॉन्सेप्ट आसा, आमकां मातसो मेळटलो. तेणी काय विचार ना करता तेणी एका उतरान म्हणलेलें देवेन डन, फाल्यां आपूण तुका सगळी टायमींग बी कितें ती सांगता. पूण हेका लागून हांव तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की तेणी वास्कोकारांक हांवें तांकां पळयत येयल्लो आसा. वास्कोकारांक खातीर कलेच्या क्षेत्रांत तो खूब जाणांक वाठारांनी तो हेल्प करता. लोकांक हांगासर नाटकाचें क्षेत्र जावं नाल्यार गायनाचें क्षेत्र जावं खुबशे हांगा एक्टिविटीज चालू केला तेणी. तेका लागून हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही शेवटी ना तुझ्या साईड वांगडा करतो राव तसंच राव तसेच राहा भाई. पहिले सुवातेर हांव नमस्कार करता सगळ्यांक. दामोदर सप्तकाची आमी एक भाग म्हणून एक रील केल्ले आनी TDS म्हणजे देवेंद्र, स्वप्नील, तुळशीदास आनीक आमचो तनिष्क हेंच्यांनी एक दामोदर माटवान तांकां एक आयडिया आयली की कितें तरी एक नवीन तयार करपाचें आनी तेंच्यांनी आतां एक शॉर्ट रील्स अशें तयार केलें, कॉम्पिटिशन तयार केलें फर्स्ट टायम. आनी गोंयभराच्यान तांकां बरो प्रतिसाद आयला आनीक तांकां अबावट 25 to 30 रील्स आयल्या तांकां. ते आतां तांच्यांनी दाखयल्ले सगळे आमच्या समोरूच दाखयल्ले आसा. आनीक हेज्या फुडें हांव तांकां सांगता की तांच्यांनी एडवर्टायज करपाची पेपरार किंवा आनी माध्यमांतून. डिजिटल युगाचे हे आतां एक टॅक्नॉलॉजी आसा. IT क्षेत्रांत तांकां खूब प्रभाव जाल्लो आसा आनी डिजिटल क्षेत्राच्या माध्यमांतून तांकां भरपूर असो वाव आसा की तेंच्यांनी बरे रील्स तयार करपाचे ह्या लोकांनी सुद्दां, गोंयच्या लोकांनी. आनी आमी नेक्स्ट इयर सुद्दां आमी आमचो प्रयत्न आसतलो TDS ह्या प्रोडक्शनाचे DST ह्या प्रोडक्शनाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक आमी आव्हान करतले आनी तेंच्यांनी हांगा रील तयार करपाचें अशें हांव तांकां आव्हान करता. आनी हांकांय बी हांव बरो आशिर्वाद दिता. दामबाबाच्या सेवेक तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतली आनी अशेंच तेंच्यांनी फुडाकार घेवन अशें रील तयार करपाचें. धन्यवाद. पयलीं म्हटल्यार एक एंट्रीज 20 to 25 येयल्ली आमकां टील 30. म्हणजे आमी ते थोडे लोकांनी सबमीट करूना. सो मागीर एट लास्ट आमचे कडेन 21 एंट्रीज आशिल्ली. तर हो आमचो पयले फावट जावन आसा रील कॉम्पिटिशनाचो ऑर्गनायज केल्लो. एक आयडिया येयल्ली म्हणून तो एक आमचो एक दामबाबाचो हरशीं म्हणटा फामाद आसाच, तरी आनी मातसो डिजिटली थ्रू आनी फामाद जावचें म्हणून आमी तो कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलेलो. हे एक सेकंडली म्हटल्यार आमी एक्चुली हो एक स्टेप घेतला. डिफरंट टायप जजींग केल्ले आसा. सगळ्यांच्या फुड्यानूच जजींग केल्ले आसा ताकी कोणाक डावट आसूंक जायना की जजींग वयर सकयल जाला म्हणून. ताका लागून आमी हे लायव्ह स्क्रिनींग करून हांगा प्रोजेक्टर घालून सगळ्यांच्या फुड्यान जजींग करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी आतां थोड्याच वेळान आमचो रिजल्ट येवपाचो आसा. आमी हिंगाचो
DST आमी करपाक केलो पळय, आमी एक डिसिजन घेयलें की आमी सडनली माटवा आसले आनी चल उलयता उलयता आमी प्लॅनिंग केलो की बाबा एक देवाचें कितें डिफरंट करून दाखया म्हणलें. तेन्ना आमचे म्हणपाक पयशे प्रॉब्लेम जातले, हे जातले, कोणा कोणा डोनेशन कांय गरज ना, फर्स्ट प्रायज हांव दिता, सेकंड प्रायज तूं दीत, अशें करून आमी डायरेक्ट डिसिजन घेयलें चल करया, कितें जाल्यार न्यू करून दाखया म्हणलें. आनी दामबाबा खातीर आमी आज म्हणल्यार आमी दामबाबा 0च्यान वयर येयल्ले भुरगे आमी, आनी आमकां दिसलें एक दामबाबाचें बरें कितें कार्य करुया, हांव सदां फुडें आसतलो म्हणलें. हांवें तुमचो सपोर्ट आसपा, हांव पयशे मोडूंक शकता जाल्यार बाकी सगळे हे भुरगे करपाक शकताय म्हणून हांवें सांगलें तुमकां फुडें सर हांव आसा तुमच्या फाटल्यान, कोणा फुडें डोनेशन मेळटलें हें तें कांय पळयनाका म्हणलें, डायरेक्ट तूं चालू कर म्हणलें, कांय भिना. आनी हेजे फुडें हेज्याकी बरें करून दाखया म्हणलें सांगलें आमी. कित्याक आज आमचे बारीक जाले दर फुडें आमचे हें फुडें आनी व्हडलें जावंक शकता आमचें, हेजे खातीर आमी सदांच आमकां बाकी आमचे आहाय पळय वास्को आमचे मेंबर आहा पळय सप्तकाचे, ते आमकां सदां अशें हात दिल्ले पुरो आमी हेज्याकी बरें करून दाखयतले.